नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत। आज परत एकदा आम्ही तुमच्या खातीर घेऊन आयल्या एडिटोरियल आणि हे एडिटोरियलांत आम्ही आज जो विषय घेतला तो मायग्रंटांचो। सध्या राज्यांत मायग्रंटांचो विषय सध्या खतखतपाक लागला। सांकवाळेच्या सरपंच पदार एक लामाणी आड नावाची महिला ही सरपंच जाली। कोणे खंय वचचें आनी खंय आपली रोजीरोटी कमवची ताका कांय प्रॉब्लेम ना। कितलेशेच गोंयकार देश विदेशांत वचून आपलो रोजगार आपली रोजीरोटी कमयता आनी जगता। पण जेन्ना मायग्रंट दुसऱ्या राज्यांत वता आनी थंय वचून जेन्ना थंयचें राजकारण, थंयचें समाजकारण, थंयचे बाकीचे जे सगळे पोजिशन्स ह्या हाजेर जेन्ना पावपाक लागता तेन्ना थळावे लोक अस्वस्थ जाता। ही अस्वस्थता पयलीं खुबश्या राज्यांनी पळयल्या, थंय संघर्श पळयल्या। महाराष्ट्रा सारक्या राज्यांत एका थळाव्या पक्षाचो जन्मच ह्या कारणा खातीर जालो की जे आयले मुंबय सारक्या जाग्यार आनी ताणें ज्या पद्दतीन थंय थळाव्यो नोकऱ्यो, थळावे उद्योग जेन्ना कॅप्चर करपाक सुरवात केली तेन्ना मराठी मनीस हो उबो रावलो। बाळासाहेब ठाकरेन आपली शिवसेना त्या खातीर स्थापन केली आनी शिवसेनेची सगळी जर वाटचाल पळयली फाटल्या इतल्या वर्सांची, ह्या थळाव्या मुद्द्या वयल्यानच हो पक्ष आपले बेजीक एक मुद्दे घेवन आजय फायट करतना दिश्टी पडटा। गोंयांत मायग्रंट हे तशें नवें न्ही। हे मायग्रंट वेगवेगळ्या कारणां खातीर गोंयांत म्हणजे गोंय जेन्ना मुक्त जालें 61 तेन्ना पयलीं जे आयले ते सरकारी कर्मचारी आयले, तातूंत टिचर चड आयले। ते महाराष्ट्रांतल्यान आयले, आमच्या सीमा भागांतल्यान कर्नाटकांतल्यान आयले, हे सायडीन कारवाराच्यान आयले, केरळच्यान आयले, आंध्र प्रदेशाच्यान आयले। पूण तांचो जो रोल आशिल्लो तो जॉबां खातीर आनी जे अशे जॉब की जे जॉब गोंयांत म्हणजे जे उमेदवार गोंयांत नाशिल्ले त्या टायमार, तितले शिकिल्ले कोण नाशिल्ले, इंजिनियर्स आमकां कमी आशिल्ले, डॉक्टर्स आमकां कमी आशिल्ले, सगळ्या फिल्डांत आमकां गरज पडली तेन्ना तांचें आमी स्वागतय केलें। परत हे सगळे जॉब आसा म्हणजे हे सगळे जे रोजगार आसा ते सोफिस्टिकेटेड, ते शिक्षीत लोकां खातीर आशिल्ले। आमच्या थळाव्या लोकांचे जे कांय जॉब आसा, जांची रोजीरोटी आसा ती आमकांच जाय अशा खातीर की आमचे कितलेशेच लोक आयज बेकार आसा, कितलेशेच भुरगे शिकता आनी तांकां काम धंदो कांय ना, अशी परिस्थिती आसा। आनी ह्या परिस्थितीन फाटल्या कांय वर्सांत जर ह्या मायग्रंटांचो ग्राफ पळयलो सगळ्याच बाबतींत तांणी सगळी मार्केटां कॅप्चर केली। म्हापशा सारक्या आज मार्केटांत आज मनोज परबान सांगलां की म्हापशांत ऑलमोस्ट सगळे मार्केट हे मायग्रंटांनी कॅप्चर केला। मडगांवचें मार्केट मायग्रंटांनी कॅप्चर केला, फोंडेचें मार्केट मायग्रंटांनी कॅप्चर केला, वास्कोचें मार्केट मायग्रंटांनी कॅप्चर केला। सुरवातीक जेन्ना ते हळूहळू आयले तेन्ना गोंयकारांनी तांकां लागीं आपल्या लागीं बसून तांकां धंदो करपाक दिलो। पूण जेन्ना हे मायग्रंट गोंयच्याच लोकांची रोजीरोटी खावपाक लागले तेन्ना एक अस्वस्थता आनी तातूंत एक प्रतिक्रिया म्हणजे ताका आमी रिएक्शन म्हणटा तें येवपाक सुरवात जाली। आनी फाटल्या एक 5-6 वर्सांचो जर सगळो एक हें पळयलो, एक वाटचाल पळयली जाल्यार म्हाका दिसता की खूब एक धोकादायक पद्दतीन हें सगळें चालू आसा आनी हें वाडपाक लागलां। काल सांकवाळच्या सरपंच पदाचेर जेन्ना ती बायल निवडून आयली, आतां लोकशाही प्रक्रियेंतल्यानच ती निवडून आयल्या तो विशय ना। पण जेन्ना मायग्रंटाच्या विरोधांत राज्यांत वातावरण खंय तरी अस्वस्थ जाता आनी जावपाक लागलां, ह्या पार्श्वभुमीचेर जेन्ना ती बायल सरपंच जाता त्या पयलीं त्या पंचायतीचे सरपंच बिगर गोमंतकय जाल्ले, त्या वेळार खुबशे रिएक्शनां येवनाशिल्लीं। आतां ती रिएक्शनां अशा खातीर येवपाक लागला की तांची संख्या वाडपाक लागली। चिंबल हांगा पंचायत 4 ते 5 जाण, जे विजय सरदेसाईन म्हणलां की 4 ते 5 जाण तांचे आयल्या। बाकीच्यो ज्यो पंचायती जुवारी नगर तांचे कितलेशेच आतां येवपाक लागले। आतां तर सांकवाळचे सरपंचच ती जाल्या। बाकीच्या कडेन
हे मायग्रंट राजकीय स्पेस आता गोंयकारांची खावपाक लागले. तांणी जॉब खाले, तांणी वेवसाय खाले आणि आता राजकीय स्पेस म्हणजे आता मनोज बरोबाच्या म्हणण्यानुसार काल खूप तीव्र अशे तरेची कडक अशे तरेची रिएक्शनां हांचे कडल्यान आयल्या जे लोक ह्या सगळ्या हाका विरोध करतात तांचे कडल्यान. तांणी म्हणलां की आतां सरपंच झडपी तांचे ऑलरेडी जाल्या, मागीर आमदार, मागीर मंत्री आणि मागीर ह्या राज्याचो मुख्यमंत्री सुद्दां कोण तरी मायग्रंट आसतलो. ही गजाल गोंयकारांक खूब दुख्ख दिता. ही गजाल गोंयकारांक खूब सतयता. फाटल्या कांय वर्सांत ज्यो झोपडपट्टी उब्यो रावल्यो त्या झोपडपट्टी कोणें रेकॉग्नायज करूं नाशिल्ल्यो. झोपडपट्टी इल्लिगल अशें धरूनच आतां मेरेन सगळें चलतालें. तातूंत जुवारी नगरची झोपडपट्टी ज्या पद्दतीन कोमिंदाच्या जागेर सरकारी जागेन ज्या पद्दतीन ती वाडल्या आनी ती वाडत आसा, थंयचे वोटर वाडत आसा, थंयचें पॉप्युलेशन वाडत आसा, तें जर पळयलें जाल्यार अख्ख्या त्या सगळ्या परिसराक, वास्को परिसराक ह्या झोपडपट्टीन विळखो घातला. आयज सगळे तरेचे बरे वायट गजाली थंय घडपाक लागल्या. गुन्हेगार त्या झोपडपट्टींनी आश्रय घेवपाक लागले. जे वेवसायीक आसा ते दिसाचो धंदो आपलो सिटीन करता, रावपाक त्या झोपडपट्टीन वता. थंय कितलेशींच घरां तांणी बांदल्या आनी ती भाड्यान दिल्या. एका मनशाची 10-10, 20-20, 25-25, 30-30 अशे खोलयो तांणी इलिगली काडल्या. तांकां कोणूच विचारना, कारण तांकां राजकीय आसरो आसा. कालच्या ह्या घटने उपरांत मॉविन गुदिन्होचेर खूब जाणांनी शेक काडलो. मॉविन गुदिन्हो हे आपली वोट बँक तयार करता आसतना गोंयची वाट लायता अशें तांचें म्हणणें आसा. विजय सरदेसायान तांचें नांव घेतलां की मॉविन गुदिन्होन कितें चलयलां हें काय म्हणून. बाकीचे मनोज परब आनी तांचे विरेश बोरकार हे सगळे ह्या लोकांचेर टिका करत आसता, आपलो आक्षेप नोंदयत आसता. पूण आक्षेप आयकपाच्या मनस्थितीन सरकार आसा काय कितें? सरकाराक गोंयकाराचें पडलां काय कितें? गोंयकाराच्यो भावना सरकाराक कळटा काय कितें? असो प्रश्न आतां निर्माण जावपाक लागला. गोंयकार हो अकोमोडेटीव, तो कोणाक घेवपाक ताजें कांय हें ना, तो स्वागतच करता. पूण जेन्ना देणाऱ्याने देत जावे, घेणाऱ्याने घेत जावे, घेणाऱ्याने एक दिवस देणाऱ्याचे हातच घ्यावे, अशें जे एक सादारण एक मनस्थिती आसता, म्हणजे अशें एक परिस्थिती आसता, ती गोंयकारांच्या बाबतीन आयली. आमी स्वागत केलें, आमी तांकां घेतले आनी आयज आमचो हातच तोंडान घेवन तो खावपाची तयारी त्या लोकांनी चलयल्या. हें जर अशेंच हे स्पिडीन जर हें फुडें वचपाक लागलें जाल्यार गोंय गेलें हातांतल्यान. आतां जर पॉप्युलेशन पळयलें जाल्यार ते 50%च्या वयर मायग्रंट जाल्या. 50%च्या सकयल गोंयकार आसा, ते वाडत आसा. मतदारय मोठ्या प्रमाणांत ते वाडपाक लागले. गोंयकार थंयच आसा, कारण गोंयकारांची भर पडपाची शक्यता खूब कमी. ते येत आसा, ते वेगवेगळ्या कारणांनी येता, काम धंद्या निमतान येता आनी ते हांगचे एकदां आयले काय ते परत वचना. तांणी आपली हांगा घरां केलीं, ताणें आपली हांगा फॅमिली वाडयल्यो, ताणें हांगा सगळे तरेचे गोंयकारां जे मेळटा वाट्याक ते सगळे ते आतां घेवन मोकळे जाले. मदीं हॉर्टिकल्चराचे जे कांय गाडे जे केल्ले, एक सरासरी सर्वे केल्लो त्या टायमार, सगळे ज्यो थंय मेळपी भाजयो आनी बाकीचे सगळे तेच लोक चड घेताले. सकाळीं लायनी जर पळयल्यो जाल्यार सगळे हे मायग्रंट, नॉन गोवन. गोंयकार हे कश्ट करता, हे संघर्श करता जगपा खातीर आनी तांच्या वाट्याची भाकरी हे मायग्रंट खावपाक लागले. ही परिस्थिती वाडत आसा. कोणाच्यात ती लक्षांत येना, कोण ताची दखल घेना. म्हणून राज्यांत रेव्होल्युशनरी गोवन्स सारको पक्ष सगळे कडेन जेन्ना भोंवता तांकां प्रतिसाद मेळटा. ते दिसा जेन्ना म्हापसा मार्केटांत, नुस्त्याच्या मार्केटांत वचून जेन्ना तांणी बोवाळ केलो मनोज परबान, बाकीचे एकूणच मार्केटांत, तेन्ना लोकांनी ताळयो मारून ताचें स्वागत केलें. हें अशें कित्याक घडटा? लोकांक कोण तरी आपल्या खातीर उलोवपी, आपल्या खातीर आवाज काडपी कोण तरी आज जाय. आनी ती जी हें आसा व्हॅक्यूम, तो अशे हे जे भुरगे आसा ते भरून काडटा. तांकां दोश दिवपाक कांय आतां अर्थ ना, कारण तुमी जें करना ते करपाक सोदता. बाकीचे कितलेशे सामाजीक विशय
सरकार विशय तयार करता आणि असे लोक, असे जे भुरगे आसा ते त्या विशयाच्या विरोधात झूज दिता. सरकारान अशी परिस्थिती ह्या भुरग्यांचेर, तरणाट्यांचेर, गोंयकारांचेर आणि गोंयच्या एकूणच गोंयच्या भविश्याचेर कित्याक हाडपाक जाय? जें कितें चल्लां तें थांबोवप शक्य ना काय कितें? थांबोवप शक्य आसा. प्रत्येकाचे इंट्रस्ट भितर घुसपल्या, प्रत्येकाची वोट बँक तातूंत घुसपल्या, प्रत्येकाचे बाकीचे जे आर्थीक इंट्रस्ट आहात ते तातूंत घुसपल्या आणि हें वाडत आसा. हातूंत शेणला फक्त गोंयकार. गोंयकार हो मानी, गोंयकार हो नॉर्मली तो ब्रायब दिवपाक पळयना, ताका आवडना, ताका लाच दिवपाक आवडना. पण जेन्ना सगळे उपाय थकता तेन्ना तो लाच दिता. आयज प्रत्येक कडेन ज्या ऑफिसांत, ज्या कार्यालयांत तो वता त्या ऑफिसांत कितें नाल्यार कितें, कोणा नाल्यार कितें चळून कामां करून घेवची पडटा. हें अशें कित्याक घडटा? हें खबर ना काय कितें? हे प्रशासनाक खबर ना? म्हणजे जे लोक चलयता प्रशासन तांकां खबर ना काय कितें? तांकां खबर आसा, पूण तें थांबोवपाक कोणाक नाका. थांबयले कोण तरी दुखता, तातूंतल्यान राजकारण हालता, आपलें राजकारण डिस्टर्ब जाता, तातूंतल्यान वोट बँक डिस्टर्ब जाता आणि एकूणच ताचें नुकसान जाता, पर्सनल नुकसान. ताका लागून तो पुराय राज्याक तो हातूंत संकटान, अडचणीन घालून दवरता. टायम खंय तरी एक असो येता की तो याद करून दिता की तेन्ना तुमकां संदी आशिल्ली, तुमी ती घेतली ना. तेन्ना तुमकां हें आडोवप शक्य आशिल्लें, तुमी तें आडायलें ना. तेन्ना हाका विरोध करप तुमकां शक्य आशिल्लो, तुमी तो विरोध केलो ना. आनी अशा वेळार टायम गेल्लो आसता, नुकसान इतलें जाता की तें नुकसान केन्नाच भरून येना. आयज गोंयांत आयिल्ल्या मायग्रंटाचें सेकंड जनरेशन, थर्ड जनरेशन जॉबाक लागले. कितलेशे जॉब हे नोंद घेवन नांवां पळयना फुडें कळटा. कांय जाणांनी तर आपली आडनांवांच बदलल्या, गोंयकाराची आडनांवां घेतल्या. नायक, देसाय, गांवकार आनी कोण जी सामकी प्रॉपर गोंयची दिसतली अशी, नाजाल्यार कसलें तरी गांवचें नांव दिवन आपलें नांव बदललां. आनी हें इतलें मोठ्या प्रमाणांत फाटल्या कांय वर्सांच्यान सुरू आसा. थंय कोण तें आडोवपाक कोण वचना, ताजेरय कोण आवाज उठयना. तें खरें म्हणल्यार ताका कितें तरी कायदो कडक हें आसूंक जाय आशिल्लो की नांव कित्याक बदलता ताजें क्लॅरिफिकेशन ताजे कडल्यान जाय आशिल्लें. कोणी खंय वता आनी नांव बदलता, दुसऱ्याचे गांवचें नांव घेवपाचो अधिकार कोणाक आसा? दुसऱ्याच्या कुळाचें नांव घेवपाचो अधिकार दुसऱ्याक कसो आसा? आमी जेन्ना आमचें नांव सांगता, आमचें आडनांव सांगता तेन्ना आमी नेटान अभिमानान सांगता. तेंच नांव दुसरो कोण तरी ताचो संबंद नासतना तो तें आडनांव घेता आनी वता आनी आमी ताका तें कायद्यान दिता. ह्यो फॅसिलिटी गव्हर्मेंट ह्या लोकांक कित्याक दिता? थंय झोपडपट्टी बांदल्यो, आतां तांचे रिहॅबिलिटेशनाची स्कीम गव्हर्मेंट घेवन येता. कितें हें? गोंयकार हांगा गोंयकाराची घरां मोडून वता. गोंयकाराची घरां मोडटा आसतना कोण फाटीं फुडें कसलोच विचार करना. डेप्युटी कलेक्टर ऑर्डर काडटा डेमोलिशनाची आनी धडाधड घरां मोडून वता लोकांची. आनी ह्यो झोपडपट्टी तांचें कितें? ह्यो झोपडपट्टी कमी जायत ना, ह्यो झोपडपट्टी वाडटा आनी त्यो मोडपाची हिम्मत कोणाक ना. कारण ते झोपडपट्ट्यो तयारच करपा फाटल्यान कांय राजकारणी आसा. खंय जेन्ना आमी गोंयचे ज्यो झोपडपट्टी सादारण ज्यो उब्यो रावल्या ताचो जर इतिहास पळयलो, जुवारी नगर आसूं, मोतीडोंगर आसूं, इंदिरा नगर आसूं, बाकीचे कडल्यो झोपडपट्टी आसूं, म्हापशेच्यो झोपडपट्टी आसूं, फोंडेच्यो झोपडपट्टी आसूं, कोण नाल्यार कोण राजकारणी तांकां आश्रय दिवन त्यो झोपडपट्टी वाडयल्या. सांगता आसतना एक सामाजीक ताका प्रश्नाची हें दिता, कड दाखयता. पण प्रत्यक्षान ही वोट बँक, आनी ही वोट बँक कोणाच्या जिवाचेर? ह्या राज्याच्या रिसोर्साच्या जिवाचेर, ह्या राज्यांतल्या जनतेच्या हक्कांच्या जोराचेर तुमी तांचें कल्याण करता. गोंयकारांचें कितें? गोंयकार हळू गोंयच्यानच आतां नेस्तनाबूत जावपाक लागलो. कांय आमचे कॅथलीक भाव जेन्ना गोंय सोडून वता आमी तांचेर टिका करता. अरे तुमी हांगच्यान वता आनी थंय वता आनी मागीर तुमी आमी गोंयचेर उलयता, गोंयच्या राजकारणाचेर उलयता. ते हांगा रावन करतले कितें? तांकां कितें सोर्स आसा जगपाचो हांगा? कितें आमी तांकां सोर्स दवरला? आमी कांयच ना. आमचो दर्ये आमच्या हातांतल्यान गेले, आमची भाटां आमच्या हातांतल्यान गेलीं, आमचे जमनी आमच्या हातांतल्यान गेले, नुस्तें आमच्या हातांतल्यान गेलें, सगळें आमच्या हातांतल्यान गेलें. एग्रीकल्चर तर आमचे कडेन कांयच उरूं ना. पयलीं सगळें मायनिंगांनी काबार केल्लें, आतां जमनी भायल्यांक लाटून त्योय सोंपल्यो. तो गोंयकारांक उरला कितें? तो भायरच वतलो. तरी सुद्दां तो थंयच्यान
आवाज जितलो काडूंक मेळटा तितलो काडटा आनी आमी तांचेर टिका करता. तुका थंय रावन उलोवपाक कितें जालां? हांवें गोदिनान विचारलें एसंब्लींत, तुमी थंय रावता आनी टिका करता, तुमकां उलोवपाक कितें? ते गोंयकार, तांकां चिंता आसा, ते उलयतलेच. खंयचोय गोंयकार, मनोज परब जेन्ना उलयता ताका अधिकार आसा, तो हांगचो ह्या भुमीचो. विरेश बोरकार उलयतलो, विजय सरदेसाय उलयतलो, जो कोण उलयतलो ह्या विशयाचेर तो गोंयकारच म्हणूनच उलयतलो. हें समजून घेवपाक जाय. आनी जर कितें अजुनूय जर कितें करप शक्य आसा जाल्यार ती जबाबदारी सरकाराची. आनी सरकार जर ही जबाबदारी उखलना जाल्यार फाल्यां तुमकां कसलोच आमी लोकां खातीर कितें तरी करता, स्किमी मोठ्यो मोठ्यो जाहीर केल्यो, मोठे मोठे ताका शब्द दिले, अलंकारीक शब्द दिवन कोणाचेंच हें जायना, कल्याण जायना. अलंकारीक शब्दांनी रियलिटी हातूंत जेन्ना फरक पडटा तेन्ना त्या अलंकारीक शब्दांची लोक हुरयो उडयतात, त्यो टिंगल टवाळ्यो करता. त्यो खंय तरी थांबपाक जाय. आनी गोंयकाराचें हित, जे मूळ गोंयकार आसा, गोंयकार म्हणटा आसतना मायग्रंट गोंयकार न्ही, गोंयकार म्हणटा आसतना हांगचे ओरिजिनल नीज गोंयकार, तांचें कितें तरी चिंतून तुमकां एक हें तरी येवपाक जाय, तुमच्या मनांत एक विचार येवपाक जाय की बाबा खंय चल्लां हें, गोंयकार खंय वतलो, गोंयकाराची फुडली पिढी खंय, ताचें कितें जातलें, गोंय तांच्या खातीर उरतलें काय उरचें ना, ते गोंयांत उरतले काय तांकां आनी खंय धांव मारची पडटली हें सगळें सोडून, असो प्रश्न आज निर्माण जाला. तांचे भवितव्या मुखारच आज गंभीर प्रश्न निर्माण जाल्या. आनी मायग्रंटाच्या कल्याणांत जे सरकारान जे कितें लायल्या आपली ताकद, तातूंत तर गोंय उरपाची चिन्नां दिसना आजच्या घडयेक. तुमी सगळे शाणे आसा, तुमी सगळे विचार करता, तुमकां विचार करपाची सगळी बुद्धी आसा. गोंयकारांचे एक जर गोंयकार म्हणून जर विचार केलो जाल्यार गोंयकार हो आपल्या भुमीचेर, आपल्या राज्याचेर, आपल्या संस्कृतीचेर, आपल्या भाशेचेर, सगळ्याचेर मोग करपी गोंयकार. त्यो गजालीच आज ताच्या हातांतल्यान वचपाक लागल्यात. आनी मोग कित्याचेर करपाचो? राजकारणी हे फक्त फायद्या तोट्याचो विचार करता. गोंयचो विचार कोणें करप? कोणी तरी हाची जाप दिवपाची गरज आसा. आमी हांगाच थांबता. जर तुमकां आमी कितें सांगता तें खरें दिसता, योग्य दिसता जाल्यार हो व्हिडियो तुमी लायक करा, शेअर करा आनी तो तुमी सबस्क्रायब करा. तुमचे कमेंट्स ह्या विशयाचेर कितें आसा ते आमच्या कमेंट बॉक्सान घाला आनी आमी ते कमेंट पळोवन आमकां उत्साह येतलो. आमी जेन्ना परत ह्याच विशया वयल्यान आमी एक एपिसोड करतले तेन्ना आमी त्या एपिसोडान ताजो वापर करतले. धन्यवाद.